सो आज तुमची रोमी कोंकणी लागून एक मिटींग आसली मारगांव. सो तुमी कितें डिस्कस केला आनी कितें डिसिजन घेतलाय? पयले सुवातेर हांव काळजांसान हॅपी जालो हे मिटिंगेक. हितूच इंटलेक्च्युअल अशें म्हज्यान म्हणपा जाता येयले जे केन्ना कोंकणी मळार हे मनीस दिसपण आहले ते आयज मुगे उतरां लागून आनी रोमी लिपयेच्या मोगा पासत आनी कितें जाल्यार बरपण करया म्हूण हे पासत आयज 25 ते 30 लोक एकठांय जाले आनी हे बरे शिकलोले आनी फुडाराक कितें बरें विजन आहा तेश कोन्न चिंतपी बेश्टेल न्ही ते जे आमकां सपोर्ट करया म्हूण तेसो न्ही चिंतून पावल मारपी असो मनीस आयज आमगे मिटींगे येयले. म्हाका दिसता हे आमचे मिटींगे येयलोले ते सगळे आपल्याक जबाबदारी जायी आनी आमी करया म्हणटाय ते सोले. एकदम खोशी हांव एक जायत फावट मिटींग जाता तेन्ना लोक येता दुसरो येता पूण आयचे हे मिटींगेक इतू वचनादीक आनी पेजाद आमचे गोंयकार येयले हे हांव चिंतून आनी पळोवन अजाप जालो. खरेंच आमी सक्सेसफूल जाले हे म्हज्यान तुका डायरेक्ट सांगपाक जाता आनी आमी हे फुडें जे कितें कोतले ते सक्सेस जातलेच हे म्हाका गॅरंटी आहा. आतां ही मिटींग आपयल्ली एक उलो मारलो फेसबुकांतल्यान आनी ते फेसबुकांतल्यान उल्याचेर आयज इतले जाण एकठांय जाले आनी ही मिटींग इतली फळादीक जाली तेजे फुडलें कितें कार्यक्रम आमचो जालो आनी फुडलो प्लॅन कितें आहा तो चालू सांगतलो. हय आयज आमगे जमात तुगे नांव सांग. जुझे साल्वादोर फेर्नांदीस. आयज आमगे जमात आहलोली कोंकणीची रोमी लिपीचो एकवट घडोवपाची दुसरी जमात. आयची जमातींत जायते विशयांचेर भासाभास जाली पूण मुखेलपणान जो विशय फुडें भासाभाशेक घेतलो तो म्हणल्यार राजभास कायद्यांत रोमी लिपीक जागो दिवपाक. आतां हे जमातींत अशी एक गजाल नदरे मुखार येयली रोमी लिपीची एक डिस्क्रिमिनेशन केला राजभास कायद्यांत गायनासतना आनी तेका लागून ती साबार आंगांनी मार बसला. हे खातीर हे आयचे जमातीन एश कोन्न थारायला एक 2-3 पावलां मारपाक. पयलीं पावल म्हणल्यार एक आमगेले लिंग्विस्टीक पडे मायनॉरिटी सेल पडे आसा डेल्ली तेंचे फुड्यान वचोन आमगेली जी कितें पडे अडचणी आसा रोमी लिपी पडे हे पडे आसा ती आमी तेजे फुडें घालपाक आनी आर्टिकल 29A कॉन्स्टिट्यूशन पडे जो पडे भासांक लागू जावपी जो पडे हे आसा मुद्दो आसा ताचेर आदारून आमी ही आतां आमची केस मातशें फुडें व्हरूंक सोदता. आनी म्हत्वाचें म्हणल्यार हे आतां कितें जालां लोक आमचे वांगडा आहा पूण कितें ती एक जागृताय करपा जाय एक मास मोबिलायजेशन म्हणटा ते खातीर आमी एक निर्णय घेतला आनी तो निर्णय म्हणल्यार गांवांनी एक जोमो तयार करपाक. सगळ्या गांवांनी एक जोमो एक 12 ते 25 लोकांचो आनी तातूंतल्यान आमी एक मास मोबिलायजेशन करून ही जागृतायेची चळवळ करतले आनी थंयच्यान आमी आमच्या वावराक नेट दितले वो फुडें वयतले. आनी हें आतां आमी थारायलां तातूंत आमकां आयचे जमातीक बरें चिंतपी जे जांचे भितर रोमी लिपयेचो उजो आसलो उमेद आसली पूण ते केन्ना दिसोंक ना वो तांकां कोणें आपोवंक ना. सो आयज ते हांगा येयले आनी कायद्याचे नदरेन लिगली एस्पेक्ट कशें कातोसोंक जाता हें आमी भासाभास केल्या आनी म्हाका दिसता आमचो हो पडे आमी जें पावल उबारलां ते यशस्वी जातलें आनी आमकां फुडें वचपाक खूब जाणांची मजत मेळटली. फुडली मिटींग बी कितें म्हणटा? फुडली मिटींग आमी आजून थारावंक ना पूण एक 15-20 दिसां मदें जातली आनी तातूंत अदीक बरे भाशेन मुद्दे फुडें येतले आनी आमी फुडें वयतले. आनी कमिटी बी कितें केल्या? कमिटी आमी आयज काडल्या एक 4 जाणांची कमिटी काडल्या आनी एक पर्मनंट कमिटी काडल्या वांगड्यांची. सो ताचे खातीर आमी एक कुशीन एक प्रेस कॉन्फरन्स घेवन आमी सगळी म्हायती दिली. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.